हांव जॉन बाप्टिस्ट वॉलंटियर स्ट्रीट प्रोविडन्स फातोर्डा. आमकां हो एक मनीस चे एक कॉल आयले आनी ताका स्ट्रिटाचेर आसा, ताका कोण ना आनी तो सांगता ते प्रमाणे तो आतां सांगतलो आपूण आपल्याचें नांव कितें आसा सगळें आनी तुमचें रिकॉर्ड. माझे नाव चंद्रकांत दत्ताराम नाईक आणि माझी एज आसा 52. हे ट्रस्टाचो नंबर म्हाका हॉस्पिटलांच्यान मेळ्ळो, मडगांव गव्हर्मेंट हॉस्पिटल PROन दिल्लो. मागीर हांवें तांकां कॉल केले, ते येयले म्हाका व्हरपाक आनी हांव तेंच्या वांगडा वयता कित्याक हांव फिजिकली मेंटली फायनान्शियली सारको डिस्टर्ब आसा. तूं गांवान खंयचो? हांव गांवान एक्चुली मुंबय आसता. हय जाल्यार म्हाका एक्चुली तेंच्या कडेन रावन बरें जावंक जाय, बरो मनीस जावंक जाय आनी कांय ना. कित्याक हांव हांगा 2 म्हयने जालो हांगा ते बेश्टोच भोंवतालो. 2 म्हयने तूं खंय आशिल्लो? गोंयानूच आसलो. गोंयान खंय? गोंयान देवळान, केन्ना मठान, केन्ना तुमच्या रेल्वे स्टेशनार असो. आतां तुका आमी हांगा स्ट्रीट प्रोविडन्सान व्हरपा आयला. हय आमचें शेल्टर होम आहा. हय तुका आमच्या वांगडा येवपा जाय? हय हांव येता तुमच्या वांगडा, अशें कांय ना म्हाका, कित्याक म्हाका बरो जाल्लो जाय. थंय तुका सिगरेट पिवपाक जावपा ना, सोरो पिवपाक जावपा ना आनी मोबायल यूज करपाक जावपा ना. आनी जे पळय कितें जेवण थंय आसा वेज कितें आहा तें तूं आसा तशें जेवपाक मेळटलें. कितें तूं दुयेंत जालें जाल्यार तुवें सांगपाचें, तें तुका खंय व्हरपाचें आहा तें व्हरतलें. तुका डायबिटीज? ना म्हाका डायबिटीज अशें ना, म्हाका फकत प्रेशराचें आसा, लो प्रेशराचें, तें काय नॉर्मलूच आसा सगळें. आनी कसलें दुयेंस बी आहा तुका? ना म्हाका दुसरें कांय ना. आतां फकत हांव हॉस्पिटलान एडमीट आसलो, तर म्हाज्या पांयाक कितें तरी जिवाणू चावल्लो आनी थंयच्यान हांव डिस्चार्ज जाला, तो हांगा हेंच्या वांगडा येयलो. कसले जिवाणी चावले कितें खबर आहा? गोचूड ताका म्हणटा, एक कीड कशी आसता. कितले म्हयने जाले हें जालां तुका? आतां सारकें म्हाका म्हयनो जावन गेला, अशें म्हयनोच जाला तसो. तूं मॅरीड? ना हांवें मॅरीड. गोंयान फॅमिली आहा? गोंयान फॅमिली म्हणजे म्हाजें मूळ घर आसा हांगासरलें आनी काकाचो चेडो आसा, काकी आसा आनी एक भयण आसा, तेचें लग्न जावन. बाकी मामालेंय घर आसा, तें कालापुरा. आवय भाव बापूय म्हाका ना, पूण भाव भयणां आसा. भाव बॉम्बे आसता अंधेरी, भयण आसता ठाणे.